I want to be an engineer, a doctor, a lawyer. These are the aspirations of the students, and they put their all efforts to achieve it. But there are some challenges which they face. One among them, which is very common, is our reservation system. Even after possessing a great talent, they fail to get eligible as per the system. Result is, they quit. This is a story of Suraj, who is a victim of this system. Suraj wanted to be a mechanical engineer. He studied very hard to get the best results to get an admission for mechanical engineering. As a result, he passed with very good marks. Suraj was very happy and excited to get the admission for his desired career. But unfortunately, he couldn't get it because of the reservation system. This had a disastrous impact on his life. As Suraj was not left with any other option, he opted a career for computer engineering. Since this was not his passion, he couldn't give his best, and as a result, he failed. He lost faith in him. Suraj collapsed down completely. Now, तर सूरज पुन केन्ना चितून आशिले मावळट्या सूर्यासारखे मजे जीवन सुद्धा मावळटले म्हण फरक इतलोच आशिलो की म्हज्या काळोखांतल्या जिवनांत नवीन दीस नाशिल्लो. कितलें समजालें तुका, पूण तुका खंय कळटा? तुज्या फ्रेंडाक पळय, कामाक लागून पार्टी दिवपाक लागले आनी म्हजो चलो फायनल इयर बी नापास जालो. आतां पर्यंत तुवें कांयच करूं ना, आतां तरी कितें कर. करपाक एकूच वाट आशिल्ली, आनी आनी संवसाराचेर भार दिवन जगपा नाका आशिल्लें. सगल्या सपनांची आनी इच्छांची कोणूच कॅर केली ना. कोण ना म्हजो हांगा, कोण ना. हल्लो हां, सोंपलो हां. तूं कोण? हांव मंदार, नांव तर आयकलाच आसतलें. चलपाक लाग हांगासून. कसलो प्रेशर आसा रे तुका? हांगा लोक दोन तरेचे प्रेशर काडपाक येता. एक जुगाचो प्रेशर, दुसरो वण्टेचेर काडपाचो प्रेशर. तुजो कसलो प्रेशर आसा? सरळ सरळ सांग मरे, सुसायड करपाक आयला म्हणून. हय, करपाक येला हांव सुसायड. कित्या कारण उरला म्हजें जगपाचें? जे फ्रेंड्स म्हज्या बर्थडेक सुद्दां वीश करना, ते आज म्हाका फोन करून रिजल्टाचे विचारतात. खबर आसा तेमकां हांव फेल जालो तरी सुद्दां. आवयक बापायक विसरलो तूं? कोणाक म्हाजें कांयच पडूं वचूं ना. वा, कितें लॉजीक रे तुजी. तीस रात तुका न्हिदोवपा खातीर ती जागी रावली. तुजी फीज भरपा खातीर तेंच्यांनी खुबसो लोन काडलो. हें सगलें विसरलो तूं? तुज्या शिक्षणा खातीर तेंच्यांनी खुबशे सॅक्रिफायस केले. आपली खुशालकाय सोडून तुज्या खुशालकायेचो विचार केलो. बरें शिकून समाजान बरें नांव जावचें हीच तेंची सपनां आशिल्ली. मातशें त्या लोकांचें चीत जेंची भुरगीं तेंचेर खुबशी अपेक्षा धरून आसात, पूण तेमचे कडेन दिवपाक कांयच आसना. सोडून मोग. तूं म्हणटा तें सारकें. आनी आनीक सोंसपाक जायना. कितें करचें आनी कितें नाका हेंच समजना. मातशें त्या मनजातीचें चीत. कसली परिस्थिती उरूं, आपले आनी आपल्या भुरग्यांचें पोट भरपाक ती कसली कश्ट करत रावतात. तूं तर सादो मनीस. आतां जिवन फक्त म्हज्या हातीन आशिल्लें आनी म्हज्या रावपाक जावना. मंदाराच्या उतरांचो खरोच म्हजेर असर जाल्लो. कितें करपाक गेल्लो हांव? कितें जाल्लें म्हाका? जिवन सद्दां म्हाज्या मुखार आशिल्लें आनी म्हज्या नजरेन सदांच परतें. Never ask yourself if you can quit.
सुसायड. पूण आत्ताच तर सगळ्याक सोदलो पूण खंयच दिसुना. इट वॉज गॉड्स प्लॅन मे बी. देवानच ताका धाडिलो. देवाक नाका आशिल्लें की आनी एका मंदाराचो फोटो दुसऱ्या दीस पेपराचेर येवचो म्हूण. खूब कितें सांगून गेलो तो. एक जगपाची नवीन आशा दिवन गेलो जसो की म्हाका जगपाचो एक नवो मार्ग दाखयलो. मनान खुबशे प्रश्न आशिल्ले पण त्या प्रश्नांचो जाप दिवपाचो मंदार केल्लो. तेज्या उतरांनी म्हाका रेल्वे ट्रॅका वेल्यान लायफाच्या ट्रॅकार हाडून दवरलो. त्या जाग्यार म्हाका फक्त बरेपण आनी बरी दिशा दाखयली. आतां म्हजी राविल्ली लायफाची ट्रेन ह्या ट्रेनी भाशेन धांवपाक लागली. हे सूरज तो नहीं ढला और आप भी अपने सूरज को नहीं ढलने दी. हर तरफ उजाला फैलाते चले. नेवर आस्क योरसेल्फ इफ यू कैन क्विट. प्रॉब्लम्स आर अ पार्ट ऑफ अवर लाइफ. वी ईदर रिएक्ट और रिस्पॉन्ड टू इट. सूरज रिस्पॉन्डेड टू हिज प्रॉब्लम बाय टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर हिज लाइफ एंड ग्रोइंग अहेड. रदर देन ब्लेमिंग हिज सर्कमस्टेंसेस फॉर व्हाट ही डोंट हैव, ही फोकस on what he have.